आनी अपुरबायतरान ताच्या मुखार आमी सरपडुया. जेजू मुखार आज आमी आसा मगेच्या भावान आनी भयणीनो, इतली दादोसकाय आमकां भोगता. कित्याक जेजू सांगता आसचें वर्तें भाग आमचें. जेजू कडेन उलोवचें म्हळ्यार तें एक वर्तें दिर्वें म्हणयेत. कित्याक म्हळ्यार जेजू कडेन उलोवचें सामान्य न्ही, जायत्या जाणांक तें जायना, थोडो वेळ घेवंक थोड्यांक कितले कश्ट जाता. पूण आमकां जेजून हो वेळ पावो केला ताचे सांगाता उलोवंक, ताचे सांगाता एक जावं, ताचे सांगाता संपूर्ण तरान आमचें जिवीत जोडून घेवच्याक सम्यान दिलो हो वर्तो अवकाश आमी घेवया. व्हडा काळजान व्हडा मनान सोडवणदाराक आमच्या काळजांत आमी घेतिल्ल्या आनी आज आमच्या मुखार रूप रुपी हजार आसा येवकरीच्या बलिदानांत आनी येवकरीच्या सक्रमेंतांत तत्व जेजू. त्या देखून ताणें म्हणलें आसा, जो कोण म्हजे सांगाता जियेता हांव ताचे सांगाता जियेता, जो कोण म्हजे सांगाता रावता तो यथेश्ट फळ दिवंक शकता. कित्याक सोडवणदार जेजू आमच्या जिवनांत येता आसतना सगळें बरें करच्याक तो आयिल्लो. त्या देखून तो कोणाची चूक तो उखल धरिना, ताच्या बदलाक हर एकल्याची चूक तो मानून घेता, ती बक्षिता आनी आमकां नव्या जिविताक तो पायता. आनी अशें आसता मगाचें न्हू, व्हडा काळजान व्हडा संतोशाच्या उमाळ्यांनी आमी जेजूक आर्गां दिवंक जाय, जेजूची स्तुती करूंक जाय. कित्याक जेजू बरें आसलो दुसरो आमकां कोणूच ना. आमच्या खातीर त्या कुत्सार मेल्लो मात्र न्ही, आमचो राय जावन, आमचो सोडवणदार जावन, आमचो जीव जावन, आमचो देव जावन आमच्या मदगात आयिल्ल्या जेजू सांगता एक जावन आमी रावया. जेजू आमकां मेळोंक आयला, वर्त्या तरान तो मेळोंक आयला. किरकोळ मनशाक मेळिल्लो जेजू खुर्सात तावन आमकां ताचे दिश्टीन पळयता. खावणेन तो जल्म जालो रे, खुर्सात ताचें मरण वर्तें जावन आसलें. कित्याक हर एकल्या मनशान सलवार जावच्याक, हर एकल्या मनशाचें रक्षण जावच्याक, हर एका मनशाक बरेंपण जावच्याक त्या खातीर ते जेजू आयलो. तर व्हडा काळजान व्हडा मनान आमी सर्व मेळोन एका काळजाची जावन आमची स्तुती सम्या मुखार आतां आमी वळणिया. सम्या काळजाच्या गुंडाय जावन आर्गां दिया. कित्याक आर्गां दिवचें एक वर्तें देणें. सांग पुरो आमचे थंय जायते कश्ट आसा, सांग पुरो आमचे थंय पिडा आसा, पूण जेजूक ती कळीत आसा. त्या खातीर आमी आर्गां दिवंक जाय. थोडी म्हणोंक पुरो म्हाका वायट जाल्यार हांवें आर्गां दी जाय की जेजू कळीत आसा म्हाका भाव आनी भयणी. जेजूक कळीत आशिल्ल्या देखून तें कशें सारकें गरजें म्हूण सयत ताका कळीत आसा. त्या देखून देवाक आर्गां दी. जावंक पुरो ही कश्ट म्हाका आयल्यात, जावंक पुरो ही समस्या ह्या प्रॉब्लम्स म्हाका आयला, जावंक पुरो ही पिडा म्हाका आयल्या, पूण जेजू कळीत आसा. जेजू आसतना भिवची गरज ना. आर्गां तुका, ओगळाप तुका, वंदन तुका, महिमा तुका, स्तुती तुका जेजू. आनी आयच्या दिसा तुवें केल्लें सगळें बरेंपण वाखाणून आमी तुजी स्तुती करता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपान लिपोनासच्या. नमो नमो सोडवणदारा, साक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो नमो जेजू सगळे आमी गावया नमो नमो जेजू क्रिस्ता. उंड्या रुपार आमच्या खातीर लिपोवन आमकां मेळोंक आयिल्ल्या उंड्या रुपार आयला तो आमची सोडवण करच्या, मेंतांत आमकां राखच्या. तस्सो राखचो जेजू, तस्सो पसचो जेजू, सोडवण दिवचो आमचो जेजू. जेजू तुवें आमच्या सांगात आसतना आमकां कितेंच उणें ना सम्या, कितेंच उणें आसल्यार तें भरती करून दिताय. सांग पुरो नाना समस्या आसात, जायत्या जाणांक जायत्यो गरजो आसात, जायत्या जाणांक कामां नात, जायत्या जाणांक घुसपट गोंदळ आसा, जायत्या जाणांक डिप्रेशन आसा, एंग्जायटी आसा, नानांत तरेचे सायकोलॉजिकल डिसऑर्डर आसा, मोतीचें समाधान होगडोवन घेतलां. पूण तुका कळीत आसा जम्या, हर एकल्याचें गरज तुका कळीत आसा. त्या देखून उंड्या रुपार आसलो तूं आमच्या गरजांक तो पावताय. मेळोंक रावलाय लिपोन लिपोन तुवें हुंड्याचें रूप घेतलाय हुंड्या वायनांत येवन तूं आमचें खाण जाताय आमच्या मोगान भरून तुकाच तूं समर्पिताय नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपा लिपोन आसच्या नमो नमो सोडवंदारा साक्रामेंतांत आमकां राखच्या नमो नमो जेजू क्रिस्ता म्हज्या मोगाच्या राया उंड्या रुपा आमकां वरत्या तरा मेळोंक आयिल्ल्या जेजू नमो नमो सोडवंदारा आमच्या राखणदारा पुजवणारा पेकोणदारा साक्रामेंतांत आमकां राखच्या त्या साक्रामेंतां राखचो जेजू आमच्या सांगाता आसा ह्या जेजू मुखार आमी कितेंच न्ही जाल्यार आज वरत्या उंचल्या मापान ताणें आमकां उकळून धरला कित्याक म्हज्या बापान दिल्लें तें मिसांव संपूर्ण करच्याक म्हूण हांव आयला ताका कळीत आसलें मोगाच्या भावा आनी भयणी जेजू कळीत आसलें तें मिसांव कसलें म्हूण आनी त्या मिसांवान भागीदार जावच्याक तो आयिल्लो आसता आमकां ह्या संवसारांत आयिल्ल्यांक हर एका बांदपासांतले तो नियतलो हर एका बंदड्यांतले तो सुटयतलो त्या देखून जायते जाणां म्हणचे आसा ताका ते बांदपास आसा ते हे बांदपास एकच एक वाट आसा सोम्या लागीं वच पावलोन आनी सिलासान स्तुती करतना जायतें बरेंपण जाल्लें आनी ती स्तुती करतना सगळे ते बंदड्यांत आसले सांकळी तुटोन पडले आज तुज्या जिवनान कसले बंदड आसात कसले बांदपास आसात सगळे ते निकळोन पडच्याक स्वामी तुजे सांगता आसा तुका राखता तुजे बंदड तो तुटोन घालता. जिणेचें सूख दुख तुका सांगूंक आयल्या सगळे तुजे सुख दुख त्या सम्या सांग तुजे तोंड बुजोवन आशेवन ही बुजवण हांगा दिता ते बंदड बांदपास रावल्या तुटोन घाल नवें सावंद दिता ये जेजू ये जेजू आमकां आमकां मेळोंक ये ये जेजू आमकां मेळोंक ये आमच्या सांगता रावोंक ये तुज्या कृपेच्या देण्या भंडार घेवन ये तुजी कृपा पुरो सोम्या तुजी कृपा आमकां पुरो दुसरें कितेंच कितेंच आमकां गरज ना सोम्या तुजी कृपा आसल्यार सगळें आसल्या बरी त्या खातीर तुवें म्हणलें आसा पयलें सदां देवाचें राज करा ताची खुशयार सगळें तो तुमकां दितालो हेंच बरेंपण आमकां तुवें दिलाय आज आमी आयल्या राखोन आसा ये जेजू म्हज्या काळजांत ये म्हज्या जिवांत ये म्हज्या मोतींत ये म्हज्या हर एका वावरांत ये म्हज्या जिवनाच्या हर एका घडये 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 म्हज्या सांगता तूं राव जेजू राव जेजू म्हाका तूं जाय जेजू. नमो ओ नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपा लिपोन आसच्या नमो नमो सोडवंदारा साक्रामेंतांत आमकां राखच्या नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपा लिपोन आसच्या नमो नमो सोडवंदारा साक्रामेंतांत आमकां राख. दोनी हात वयर करून हालेलुया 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 हालेलुया. Hallelu hallelujah hallelu hallelujah hallelu hallelujah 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 hallelujah. जेजू आमकां वरत्या पान पसरले सुटोंक आयलाय, आमच्या जिवनान जायतें बरेंपण करूंक आयलाय सोम्या. पवित्र आमचें जिवन वरत्या मापान देवा स्वरां भरलेलें जावच्याक आमकां मेळोंक आयल्या जेजू. संपूर्ण तरान तुज्या वरत्या जिवितान आमकां वांटेली कर सोम्या मगळा बापा. हर एक बरेंपण तूं आमकां दिताय जेजू. मगळा जेजू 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 तुज्या अमले रक्तान आमकां दोन काड सोम्या, तुज्या मोगान आमकां भर सोम्या. चड आनी चड मापान तुजो मोग करूं आमकां शिकय सोम्या. हालेलुया हालेलुया नामो तूं आमकां सदांच मेळोंक येताय, आमच्या सांगाता सदांच आसताय जेजू. आमी आर्गां दिता, उपकार बावडटा जेजू. तुजो चड आनी चड मोग करूंक आमी आशेता जेजू, तुज्या मोगान जियोंक आशेता जेजू. वय जेजू ह्या सक्रामेंतान तूं आमच्या मदगात हजर आसाय जेजू, आनी ह्या खातीर तुका आमी सगळें बरेंपण दिता सम्या मोगाळा बापा. जेजू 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 तूं आमकां जाय जेजू. रामच्या सांगाता आमकां बरें कर, आमकां नितळ कर, निर्मळ कर. कितलेशे वर्सां पिडेंत आशिल्ले ते जण तुज्या खातीर मागोन आसात, तांची पिडा तूं गुण करताय सोम्या, गुण करताय. आनी जायत्या जाणांक कितलेशे तेंपासून काम नातिल्लें आसात, तसल्यांक तुवें काम दिलाय. आयच्या वेळार प्रत्येक तर आमी मागता सोम्या काम येयल्या खातीर, काम कोण सगळी काम नासतना आज वळवळटात तांच्या खातीर तांकां दी सोम्या ती कामां मेळोन सोम्या, तांकां कामां खंडीत जावन तूं दितालो इस्स म्हणल्यार वरत्या बावडटात आमी हांगा मागोन आसा सोम्या आमच्या सडवंदरा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता देवाच्या एकल्यास पुता, आमकां मेळोंक आयिल्ल्या, आमकां रक्षण दिल्या, नवें जिवीत दिल्या जेजू तुका आमी आभार मानता. मगेचे भाव आनी भयणीनो, जायतें वरतें म्हणून जेजू आमकां दिता आसतना आमी कांय भिवची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार जेजू त्याच दर्यांत आसतना इतलें वारें वादळ आयिल्लें, सीस भियेले, पूण जेजू भियोंक ना. कित्याक म्हळ्यार जेजू कळीत आसलें म्हज्या बापान म्हाका धाडला तें मिसांव संपूर्ण करूं. ह्या खातीर जायतीं जाणां आमी दंडळटा, आमचो बावार्थ दंडोळ घेता, थोड्योच आमकां कळीत जायना. पूण कितें करता मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमी थोडे फावटी रॉंग बटन दामता. रॉंग बटन म्हळ्यार कितें, आमच्या जिवनांत आमी बरें कितें जाय तें आपणायनासतना वायटाक वेता. कितेंय समस्या आयल्या जाल्यार आमी कितें करता, कितें प्रॉब्लेम आयले जाल्यार दंडळटा, देदेस्पर जाता मत, आमकां कितें करचें म्हण कळीत जायना, हिरार जाता, थंय हांगा धांवता. खंय धांवची गरज ना. बावडटांत माग आनी जेजू कडेन जेजू म्हणलो परतो बटन दाम आनी जेजू तुका आदार दिता. आनी तसलें बरेंपण तो सदांच आमकां दिवच्याक आयिल्लो. तोच आमचो राय, तोच आमकां जाय, आमच्या सांगाता सदांच तो आसता. आमचो राय जावन आसचो जेजू आमकां तो सोण घालिना मोगाचे भाव आनी भयणी. त्या देखून तुजे कितें कश्ट आहात ते ताच्या मुखार दवर. खंयच्यान तुका सोडवण जाय जाय, खंयच्या बांदपासान तुका तुटय जाय. त्या खातीर जेजून म्हणलें उतरां, जें कितें तुमी ह्या संवसारान बांदतले तें सर्गी बांदून उरतालें, जें कितें ह्या संवसारान तुमी सोडयतात तें सर्गी सोडोवन उरतालें. त्या खातीर आमकां जेजून आज आपयलां संपूर्ण आमचें जिवीत त्या राया सांगाता दिवच्याक. आर्गां आनी ओगलाप दिवंक केन्नाच चुका नाकात मोगाचें नांव. पयल्या तेसलोनिया बरयलें पत्र चॅप्टर 5 वर्स 16, 17, 18 आनी तो आमकां बोवा परबायतारान सांगता, सर्वेस परत सदांच संतोशान जियेया, संतोशान जियेया, खळमीत नासतना मागणें करा. तें जावन आसा तुज्या बावार्थाचें देणें. बावार्थ केदाळ वाडटा, सिसान विचारलें बावार्थ म्हजो वाडय, बावार्थ आमचो चडय केदाळा मागण्यान बरा. त्या खातीर जेजू तांकां मागणें करा म्हणच्या बदला आपूण वेताना तांकां आपण व्हरतालो मागण्याच्या जिविताक. आनी जेजूचें मागणें पळयलें, जेजू आपल्या बापा कडेन कसो आसलो की त्याच प्रमाणे तूं मी म्हजे थंय एक जावन रावात म्हण जेजून म्हणली ती उतरां. आनी कित्याक एक जावन रावत जाय मागण्यांत एक जावन रावतना बलिश्ट हातेर आमी जाता. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, सगळें आमकां साध्य जाता. देवाक असाध्य म्हणल्यार कांयच न्ही म्हणटा आमी, पूण देवा सांगता आमकांय हर एक साध्य आसा म्हणून आमकां कळीत जावन. मोगाच्या भाव आनी भयणी, जर आमी जेजू लागीं मागया, जेजूक आमच्या मदगत आपया, तूं आमचो राय जावन आसतना आमकां कितेंच उणें ना. कित्याक एक राय आपल्या भुरग्यांक बऱ्या तरान सांबाळटा. बरो राय तो, बरो राय, खोटो न्ही, कपाटी न्ही, कोणाक ताच्या फायद्या खातीर केलो न्ही, हर एक सॅक्रिफायस केलो, त्याग केलो, आपलें जिवीतच त्या कुर्सार ताणें वरयलें आनी त्या दोरी त्या तेंबे तेंबे रक्तांत म्हाका आनी तुमकां सुटका दिल्लो जेजू आमच्या मदगत आसा. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. सांगा ताका केदाळे म्हाका जाय, तूं जाय. हें आमच्या काळजान सदांच आसूं दी. तो आमचो राय जावन आसतना, तो आमकां जाय म्हणटा आसतना, तो आमचो देव जावन आसा, तो आमचो जीव, तो आमचो वैज, तो आमचें दायज, सगळें तुमचो, आमचो बरो इश्ट तुमचो. त्या देखून तसले वर्तें म्हणून आमी ह्या कांतारा द्वारे आपणाव्या मोगाच्या न्हू. तुका वै सोम्यार गा तुका वगळा बापा तुका सोथे तुका. म्हाका जाय जेजू तूं म्हाका जाय. हालेलुया जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. आर्गां तुका वेगळ्या स्वरूप आमी उपकार आठवणी करता. तुझ्यावर त्या मोगा खातीर तुका स्तुती दिता. तुवें आमच्या केल्या मोगाक आमी आर्गां पाठयता. उथी तुका तस जेजू आमचो देव, तस जेजू आमचो जीव, आमकां व्हरतो जीव दिवच्याक आयलो, बरो वमतो मापाचें जिवीत दिवच्याक आयला. असलो जिवीत दिवचो जेजू आमच्या मुखार, आमच्या सांगात. जेजू तूं म्हजो देव, जेजू तूं म्हजो जीव. हालेलुया जेजू तूं म्हजो देव, जेजू तूं म्हजो जीव. हालेलुया हालेलुया जेजू. हालेलुया आमचे काळजां कुटायता हालेलुया आमी म्हणटा. हालेलुया आमच्या मगळा तारका जेजू, तुका आमी मान करता जेजू. तुका स्तुती तुका आर्गां तुका स्तुती तुका. तेच जेजू सांगत आमी आसतना मोगाच्या भावान भयणीनो, कितलेशे जाणां तुमी पिडा घेवन आयल्यात, कितलेशे जाणां पिडेची पाळां आसात, कितले जाणां मागोवंक आमच्या कडेन विनंती करतात. आयच्या दिसा पेट स्कॅन केल्ली कितलेशीं जाणां आसात, तांचो रिपोर्ट बरो येवच्या खातीर तांणी आमच्या कडेन मागोवंक विनंती केल्या. लाली आयचो रिपोर्ट बरो येता येवच्या खातीर तिणें आमच्या कडेन विनंती करता आसतना कितल्याच जाणांची कॅन्सर पिडा आज स्वामी गुण करूं आशेता, तुमी तें गुण जालेंच म्हण चिंता म्हणटा, हे प्रभूजीन हिका तो गुण करूं आशेता. त्याच प्रमाणे रोजलिन, चार्ल्स, जेरोम, मॅक्सिम ह्या भुरग्यांची पिडा संपूर्ण तरान निवारता आनी तो व्हरता जिविताक. रंजन ह्या भुरग्याक जायतें बरेंपण दिवंक तो आशेता. हर एकल्याच्या कुडींत आशिल्ली ती पिडा संपूर्ण तरान निवरय सम्या. तुज्या वर्त्या जिवितान स्मिताकी जाय ते बरी भलायकी तूं दी सम्या. तुज्या मोगांत आमी जियेतना कितलेशीं जाणां आज राखून आसात सम्या. सगळ्यां खातीर मागा मागाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू तूं आमचो वैज आनी तूं जावन आसाय आमचें दायज. जेजू तूं म्हजो वैज, जेजू तूं म्हजें दायज, जेजू तूं म्हजो वैज, जेजू तूं म्हजें दायज. अर्घां तुका स्तोती तुका, अर्घां तुका स्तोती तुका. हालेलुया, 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 हालेलुया. परत आपणे गावे हालेलुया, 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 हालेलुया. सबलांडा बकरिया शती सबरिया शंडिला बाला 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 बाला. Gloria, Gloria, Gloria Patria, Gloria, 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 Gloria. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. जेजू, जेजू आमच्या मंगळा तारका, आमच्या मंगळा राया, आमच्या मंगळा चडवंदर, आमच्या मंगळा वैसा, आमच्या सगळ्यांची पिडा गोण कर सम्या. तुज्या वरत्या मोगान आमकां भर सम्या. तुज्या वरत्या आदार आमी जियोंक आमकां पावो कर सम्या. तुका लागीं सरूंक आमकां जाय जालें बरेंपण तूं दी सम्या. तेंच पवित्रपण आपणावंक आमकां आदार दी सम्या. जेजू, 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 ओ जेजू, जेजू. कितलेशे जाणांक तुजो आदार जाय सम्या. हात सगळ्या त्या भुरग्यांक हे आराधन वीक्षण करच्या और एका भुरग्यांक तूं आपण सम्या. ह्या वेळार तुज्या मोगान तांकां भर. जेजू, ओ जेजू आमच्या राया, आमच्या जिवा, आमच्या सर्वंदारा मोगाळ इश्टा. Hallelujah, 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 hallelujah. तुझ्या पिडेन, तुझ्या दुखेन, तुझ्या बेजारान, तुझ्या कंतेन दुखेन, तुझ्या सगळ्या अपमानान तूं ये. हर एक पटी तूं ये, हर एकान तूं ये. त्या खातीर हांवें म्हणलें हरका दिवं. पिडेन येता आसतना ती पिडा रावची ना, उरची ना, संपूर्ण तरान नव्यान रुपीत करूंक स्वामी आमच्या संगत आसा. जेजू, जेजू. आमच्या थंय आसते सगळे उणेपण लासून काड. रोज देवनी आमच्या थंय नव्यान रुपी जावन रुपांतर जावन बदलावण जावन आमची जिणी आनी आपरबाय तरान नव्यान रुपी जावच्या. कोणा थंय हुरूपण आसा, कोणा थंय सगत उणें आसा, कोणा थंय तेसले देवस्पण उणें आसा, कोणा थंय पवित्रपण उणें आसा, तें सगळें भरती करूंक ये, भरती करूंक ये. क्रिस्ती न्हंयची हाताची दूख उणी कर सम्या. त्याच प्रमाणे नॅथलीन ताका जाय जाल्यार बरेंपण तूं दी सम्या. शारिटन हाचें जिवन बरें कर सम्या. रोशन हाकाय बरें कर सम्या. प्रियांका ह्या वेळार तांकां जाय जाल्यार बरेंपण दी सम्या. हेवेना ताका जाय बरें काम, जेनिशाक ताका बरें काम, हे सगळें बरेंपण दिता आसतना सम्या तुजो आदार आमी मागता. लवीना जाय जाल्यार कुटुंबान समाधान दी सम्या. हर एकल्याचें जिवीत नव्यान रुपीत कर सम्या. तुज्या वरत्या जिवितांत जायतो संतोश उल्हास आमकां बगोवंक तूं फावो कर सम्या. वय आमकां बळवंत कर सम्या. तुज्या वरत्या आदारान बस सम्या. जेजू आमकां तूं ये, ये आमच्या सांगाता राव, आमच्या सांगाता जिये, आमच्या घरांत राव, आमच्या कुटुंबांत राव, आमच्या सेत्सामरा राव, हर एका जाग्यांनी राव, हर एका जाग्यांनी ये सम्या. तूं तूं जाय सम्या, तूं म्हाका जाय, तूं सण म्हाका दुसरो कोणूच नाका सम्या. तूं आमकां जाय, तूं आमकां जाय सम्या. तसलें वरतें काळीज आमकां दी सम्या. तुज्या वरत्या मोगान भर सम्या. जेजू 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 तुजो आदार दी सम्या. आमकां दी, आमकां दी जाय जेजू, जाय तूं आमकां. आमकां सण केन्नाच वचनाका सम्या. आमी तुका सण वचनासतना आमकां घट्ट पटलोवन धर सम्या, वेंगोवन धर सम्या, वेंग सम्या आमकां. आनी आमकां तुज्या वरत्या आमले रक्ताच्या बळान कुरपेच्या नशणेन आमकां न्हेसय. ती कुरपेची न्हेसण केन्नाच आमच्या जावन पयस सरना जावं दी सम्या. जेजूचो वरतो मोग आमकां ताणें दिला. जेजू म्हजे थंयची येता आनी हांव ताच्या थंयची येता. जेजू म्हजे सांगता आसतना कांयच उणें म्हाका ना, तसो मोगूच पुरो म्हाका. जेजू मोगाळा बापा तुजो, तूंच म्हजो जीव, तूंच म्हजें त्राण, तूंच म्हजें तारण, तूंच म्हाका हर एकी. आनी ह्या देखून जेजूच्या वरत्या जिवितांत आमी वांटेले जावच्या, आमी वांटेल जावच्या. दुसरें कितेंच म्हाका नाका, कितेंच म्हाका दुसरें नाका सम्या. तूं सण म्हाका कोण जाय सम्या. ह्या वेळा कितलेशे जाणांक तुजी गरज आसा, तांकां सगळ्यांक पाव सम्या. तांच्या घरांनी, तांच्या घराण्यांत, तांच्या जिवान, तांच्या त्या संबंदान, तांच्या हर एका वावरान तांकां पाठिंबो दी सम्या. तांच्या सांगाता तूं राव, तांकां जाय जालें तूं बरेंपण तुजी. जेजू जेजू कितलो बरो तूं जेजू, कितलें बरेंपण तुवें आमकां केलां जेजू. तुजें सांगाता आसचें तें बाग आमकां वरतें जावन आसा सम्या. तरी जेजू म्हजें तें आसतना जेजू म्हाका जाय, तूंच म्हाका जाय, तूंच म्हाका जाय, दुसरो कोणूच नाका जेजू. तुजे विणें म्हाका कोणूच ना. त्या खातीर तुवें म्हणलें उतरां म्हजे विणें तुमी कितेंच करूंक शकनात. खंडीत जावन सम्या तुजे विणें आमी कितेंच करूंक शकनात. सुकी धाड त्या देखून सम्या सांगता हर एकी करूंक आमी मुखार वयचें, आमी हर एकी करूंक मुखार वयचें. कोण म्हजे थंयची येता तोच समय म्हजे थंयची येता, कोण म्हजे थंय रावता तोच समय म्हाका सांगात दिता. म्हज्या उणेपणान हांव कांगाल जातना, चांचाल जातना, बरवसो सांडून जियेतना समय म्हणटा आसा हांव तुजें सांगता अंत पर्यंत. त्याच समय सांगता आमी मागीर मोग तुजो पुरो सम्या, मोग तुजो पुरो, कितेंच म्हाका दुसरें नाका सम्या. तूं म्हजे थंय आनी हांव तुजे थंय, सोमी म्हजे थंय आनी हांव सम्या थंय संपूर्ण तरान एक जावच्याक तेंच वर्तें गीत आमी गायता आसतना जाया मोगाच्यान तुजें काळीज सम्याच्या काळजांत एक जावं दी, तुजें काळीज त्या सम्या सांगात एक जावं दी. काळीज म्हजें सम्याच्या काळजांत एक जावच्याक, सदांच राखच्याक, सदांच पोसच्याक तो आमच्या सांगता सोमी म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय. तूं आसतना म्हाका कांयच उणें ना. मोग तुजो पुरो सम्या, मोग तुजो पुरो. मीत मीर नातलेलो मोग तो दिवच्याक आमकां आयलाय, तोच मोग आमकां तूं दी. जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका कांयच ना उणें. हें आमी संबंद आमचो घट जातना, लागशिल्ली जातना सम्या, तसलो संबंद आसतना म्हाका तूं सोड दुसरें कितेंच नाका. जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना काय. मोग तुजो पुरो सोम्या मोग तुजो पुरो इश्लेकून जीव दिलोलो मोग तुजो पुरो भुंय आकासोरो सोम्या भुंय आकासोरो मोग काळजांत पेटोवन आसो ससाण पासोन उरो. तस्सो मोग दिवच्याक आयलो जेजू. जेजू म्हजे थंय आनी हांव तुजे थंय. जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विणें. जेजू म्हजी वाट आनी जेजू म्हजें सत आनी म्हाका कांय उणें. जेजू म्हाका म्हजी वाट जाय ताका आनी कशी करूं पाड जियेना हांव ताचे विणें. मोग तुजो पुरो सोम्या पुरो तो मोग तुजो आनी की सरत्या मापान तुवें आमचो मोग केल्याक सोम्या तुका आभार मानता. वरत्या जिवितान तुजें देणें घेता. मोग तुजो पुरो भुंय आकासोरो सोम्या भुंय आकासोरो मोग काळजांत पेटोवन आसो ससाण पासोन उरो त्या मोगांत आमी एक जावचे. ससाण पासोन उरो तस्सो ससना उरच्याक तो मोग सदांच आमच्या काळजांनी पेटोवं दी, लासों दी, उपसों दी तो मोग. आनी ह्या वेळा जेचे आशिर्वाद घेवच्याक आमी संपूर्ण तरान ताच्या संगत एक जावया. तो आशिर्वाद जेजू आतां आमकां दितालो. Diavola Sacramenta Shashtangina man koruya Purvilya rupa bodla Novyo riti adarya Solvon vecha oskat vishvya Bavartache bol divya Zashe bapa tashe puta Ula sari stuti sau Padvi moima sasna sasna Eka ताळ्यान होचिता तुका दोगांयच्या स्पिरिता